तुमकां दिन आसता आनी गारगां दिता आनी कितें भाशेन आयज जो फाल्यांचो दीस साविमांचो 13वी तारीख ऑक्टोबराची आमी आयज लोकांच्या बरेपणाक लागून जेन्ना लोक जायतो घरा आसा आयज तेन्ना आयज हें पुरसांव काडटा आख्ख्या गांवचेर सगल्यांचेर आमी आशिर्वाद मागता तेन्ना हें पुरसांव भायर काडटा तेन्ना जेजू तुज्या रोगतान आमकां धुवन काड मारी आमचे मागीर तुज्या पुता लागीं विनंती करून आख्ख्या गांवचेर आशिर्वाद मागून घे जीं भुरगीं आसात तांचेर तरणाटीं आसात तांचेर एक कुटुंबाचेर शिकतल्या भुरग्यांचेर परदेसान आसलेल्यांचेर घरा हातुन्नार आसलेल्यांचेर पिडा सोंसतेल्यांचेर आनी आख्खे आमचे गांवचेर मागता आसतना आख्ख्या संवसाराचेर बापाची आनी जेजूची काकूट घाल म्हण आमी मागून हें पयण आमचें ही यात्रा आमची भायर काडटा आनी आशिर्वादीत करून मागता बापाचे पुताचे मारये काकुती बोलले राणी स्वर्गार संसाराची सोदांच्या मोगान लासलेले साडूनाका आई मोगाशी बापाचे आणि बुधाचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी किरीत भशेन हे वेळार आमची आंकवार मारीची भेट कुर्रा ह्या वाड्यान रावतल्या भाव भयणाक सगळें जाल्या आनी किरीत भशेन हे भाव भयणांनी हे आंकवार मारयेक येवकार दिवन जायती तयारी तांणी केल्या दर एका वांगड्याचे जो आशिर्वाद आमी आंकवार मारीचे विनोदीन मागता किरीत भशेन हांगा जमा जाल्यात घरा लागीं आसात पिडीत आसात परदेसान आसात हे वाड्यांतल्या दर एका वांगड्याचेर बाबा तुजी बेस्तां वतय सगल्यांक तूं राख आनी सांबाळ आयज जेन्ना हे वाड्यान हे आंकवार मारयेची भेट जाल्या हे आंकवार मारयेन दर एकल्याचेर भरपूर बेस्तांवां वतय म्हूण आमी भावार्थान मागता हे मागणें आमी करता तेच क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं सवेस भोव तुमची सोवी आसूं आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सगल्यांचे आशिर्वाद घालूं थँक्यू एंड गॉड ब्लेस नमान मरे कुर्पीन बोलले सर्वेश्वर तुझे काय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूत जेजू भगते मारे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कुर्पीन बोलले सर्वेश्वर तुझे काय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोय तुझा पूत जेजू भगते मारे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कुर्पीन बोलले सर्वेश्वर तुझे काय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोय तुझा पूत जेजू भगते मारे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आजी आता आणि सदां काळ आमेन एमोच्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां एम कोणातल्या उच्चातले व स्वर्गार सगळ्या असल्या अदीक करून चड गरज आसलेल्या
मी सायबिणीचे प्रोसेशन आख्खे राय गांवांत काडटा आनी केरीत भशेन मागण्याचे वातावरणान आख्खे गांवांत तेरसाचे मागणे करून आमचेर जायते उपकार मागून घेता. तर आमी हें प्रोसेशन सुरू करून भायर सरता. कितले वर्सां जालें आतां हे कॉमर्स केल्यार तुमी सायबिणीचे देवासां? हे 5वें वर्स. सायबिणीचे प्रोसेशन आख्खे राय गांवांत काडटा आनी केरीत भशेन मागण्याचे वातावरणान आख्खे गांवांत तेरसाचे मागणे करून आमचेर जायते उपकार मागून घेता. तर आमी हें प्रोसेशन सुरू करून भायर सरता. कितले वर्सां जालें आतां हे कॉमर्स केल्यार तुमी सायबिणीचे देवासां? हे 5वें वर्स. बापाचे आणि बुधाचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. केरीत भशेन हे वेळार आमची आंकवार मारीची भेट कुर्रा ह्या वाड्यान रावतल्या भावा भयणाक सगळ्यांक जाल्या आनी केरीत भशेन हे भाव भयणांनी हे आंकवार मारयेक येवकार दिवन जायती तयारी तांणी केल्या. तर एका वांगड्याचे जो आशिर्वाद आमी आंकवार मारीचे विणोवणेन मागता. केरीत भशेन हांगा जमा जाल्यान घरा लागीं आसात, पिडीत आसात, परदेसान आसात, हे वाड्यांतल्या दर एका वांगड्याचेर बाबा तुजी बेसांवां वतय. सगल्यांक तूं राख आनी सांबाळ. आयज जेन्ना हे वाड्यान हे आंकवार मारयेची भेट जाल्या, हे आंकवार मारयेन दर एकल्याचेर भरपूर बेसांवां वतय म्हूण आमी भावार्थान मागता. हे मागणें आमी करता तेच क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सवेस भोव तुमची सोवी आसूं आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सगल्यांचे आशिर्वाद घालूं. थँक्यू एंड गॉड ब्लेस. बापा आमी तुका दिन मस्तांव आनी कारगां दिता आनी केरीत भशेन आयज जो फाल्यांचो दीस सायबिणीचो 13वी तारीख ऑक्टोबराची आमी आयज लोकांच्या बरेपणाक लागून जेन्ना लोक जायतो घरा आसा आयज तेन्ना आयज हें पुरसांव काडटा. आख्ख्या गांवचेर सगल्यांचेर आमी आशिर्वाद मागता. तेन्ना हे पुरसांव भायर काडटा तेन्ना जेजू तुज्या रोगतान आमकां धुवन काड. मारी आमचे मागीर तुज्या पुता लागीं विनंती करून आख्ख्या गांवचेर आशिर्वाद मागून घे. जीं भुरगीं आसात तांचेर, तरणाटीं आसात तांचेर, एक कुटुंबाचेर, शिकतल्या भुरग्यांचेर, परदेसान आसलेल्यांचेर, घरा हातूंनार आसलेल्यांचेर, पिडा सोंसलेल्यांचेर आनी आख्खे आमचे गांवचेर मागता आसतना आख्ख्या संवसाराचेर बापाची आनी जेजूची काकूत घाल म्हूण आमी मागून
हे पयण आमची ही यात्रा आमची भायर काडटा आनी आशिर्वादीत करूंक मागता बापाचे पुताचे Marie Kakuti Bolole Rani Sorka Sonsarati Sodan Samcha Mogan Lastele Sadunaka Ai Mogashi नमान मरे कुर्पेन बोलले सर्वेस्पर तुझे काय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोय तुझो पूत जेजू भगते मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कुर्पेन बोलले सर्वेस्पर तुझे काय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोय तुझो पूत जेजू भगते मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कुर्पेन बोलले सर्वेस्पर तुझे काय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोय तुझो पूत जेजू भगते मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदां सदांकाळ आमेन एमोच्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां एम कोणातल्या उच्चारले हो स्वर्गार सगळ्या असल्या अदीक करून चड गरज आसलेल्या